वेटलँड डिक्लेअर जाले म्हणजे नोटिफाय जाले, ड्राफ्ट नोटिफाय जाले, अजून ते पळय उलयतात. म्हाका एक एकदां वायट दिसता, एक MP असलो मनीस स्टडी करनासतना खंयच्याय मॅटराचेर कसो उलयता काय म्हणून. म्हणजे खंयचेय गोश्ट पार्लमेंटान तुमी येदी व्हडली विधानां करतात तेन्ना तुमी हांगा स्टडी करनासतना कशें येतात काय म्हणून. दीस इज अ ड्राफ्ट नोटिफाय केल्लो आसा आनी हो ड्राफ्ट नोटिफाय केन्ना जाला? 2009 कोणाचो सरकार आशिल्लो? काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो. सो तांच्या काळार तांणी हें वेटलँड म्हणून ड्राफ्ट नोटिफाय केला. 2010 जो हायकोर्टाचेर रुलींग पळय आमचो कॅप्टन सांगता, कॅप्टनान ते हायकोर्ट वाचचे रुलींग कितें सांगता, ही जी ड्राफ्ट वेटलँड्स नोटिफाय केल्ली आसा ती प्रोटेक्ट करप गरजेची आसा आनी ते प्रोटेक्ट अंडर रूल 4 ती प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणून. कित्याक ना जाल्यार सगळी म्हणजे आज तुमी जशें पळयतात खंयच्या खंय कांयच ना जातलें आमच्या फुडले पिळगेक. आनी तेन्ना तें हें जाल्लें म्हणजे एटलास जो 2009 आसा तेन्नासून म्हणजे हांवें आनी तुवें करूं ना हें इस्रो सारक्या मोठ्या सायंटिस्टांनी सॅटेलायट इमेजीसांनी घेवन तेन्ना तांणी नोटिफाय केलां आनी हें काँग्रेसीच्या काळार केलां. आज कॅप्टन एका सायडीन म्हणटा की आमी पर्यावरण राखपा जाय म्हणून, आनी जेन्ना आमचो सरकार पर्यावरण राखपाक फुडें सरता तेन्ना हो खंय तरी भितर फूट घालता. सो हांकां डबल स्टँडर्ड्स जे आसा काँग्रेसीचे जे हांगा एक्सपोज जाता. म्हणजे तुमी एका सायडीन पर्यावरण राखपा जाय म्हणटा आनी दुसऱ्या सायडीन तुमीच येवन हें करतात. सो त्या खातीर म्हाका दिसलें की थोड्यो गोश्टी आमी क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा की वास्कोच्या लोकां खातीर हें खूब इम्पॉर्टंट. म्हाका खूब प्रश्न आसा म्हणजे तुमी ना कट करतले जाल्यार ही 1 वर पसून इंटरव्यू जावंक शकता. 50 वर्सां हें हांगा शेत आशिल्लें, फिल्ड आशिल्लें, कितें आशिल्लें आनी हे 50 वर्सां हांगा सिवरेज भितर उरताली. कोण उठलो? केन्ना उठले कोण? तुमकां वास्कोकाराची चिंता इतली पळय आज तुमी फार्मरांची चिंता आसा म्हणटा पळय तेन्ना तुमी खंय न्हिदिल्ले? तेन्ना तुमकां चिंता नाशिल्ली? 50 वर्सां मायमोळेकारांनी हांगा ही घाण सोंसली, हे सिवरेजीची घाण 50 वर्सां सोंसली. 50 वर्सां आमी कोणेच हांगा म्हाका जाली 54 वर्सां, हांवें केन्नाच हांगा फार्मींग जाल्लें पळोवना. म्हजे पुर्वज सांगताले, म्हणजे म्हजो वडील सांगतालो की हांगा फार्मींग जातालें, 4 म्हयने फार्मींग जातालें आनी मागीर ही कॅचमेंट एरिया आशिल्ली. हें काल आपणे कॅप्टनानूच आपणें सांगलां. सो वेन इट वॉज अ कॅचमेंट एरिया आनी फार्मींग जातालें जाल्यार आज कितें तुमकां प्रॉब्लेम आसा? म्हणजे 50 वर्सां घाण आमी सोंसप वास्कोकारांनी आनी 50 वर्सान मागीर एक दिसा तुमी येतले आनी व्हडलो बोवाळ करतले आनी कांयच खबर नासतना बोवाळ करतले. हें म्हाका दिसता वास्कोच्या जनतेचेर अन्याय एक आसा आनी वास्कोच्या जनतेक हें सगळें घडपा जाय. हें कितें हांचे काँग्रेसीची पॉलिसी आसा ती. आनी त्या खातीर म्हाका एक सांगन दिसता की हो ड्राफ्ट वेटलँड नोटिफाय जालो तेन्ना मागीर एकदां पयलो सॅटेलायट इमेजीसान नोटिफाय जाल्लो. मागीर जेन्ना आमचो सरकार आयलो नरेंद्रजी मोदीन वेटलँड ऑथॉरिटी केली. वेटलँड ऑथॉरिटी 2016 स्थापन जाली. ही कित्याक स्थापन केली? की ग्रावंड रियलिटीचेर कितें आसा वयल्यानूय घेतलें म्हणून जायना. बाबा सकयल कितें आसा, ना शेतकार कोण आसा, घरां कोणाची आसा, कोणाक इफेक्ट जावंक शकता, कोणाचे जागे आसा, कोणाक त्रास जावंक शकता, हें सगळें आयकपा खातीर आमच्या सरकारान वेटलँड ऑथॉरिटी ताची स्थापना केली. आनी ती स्थापना करतकूच हांकां नोटिसीस गेल्यो, आपयले तांकां. हांव तुमकां म्हाका एक वायट दिसता काल कितें जालां तें पळोवपाक. हांवें हांचे कडेन 4 ते 5 मिटिंग्यो घेतल्यो, सगळ्या स्टेक होल्डर्सां कडेन, फार्मरां कडल्यान घेतल्यो, घरकारां कडेन घेतल्यो, जे एफेक्टेड आसा सगळ्यां कडेन घेतल्यो आनी तांचे सगळे प्रॉब्लेमचं निरसन हांवें करपाचो एक प्रयत्न केलो आनी सगळे हॅपी आशिल्ले. पूण खंय तरी एक पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक नाल्यार पॉलिटिकली कितें तरी एक आतां एक स्टायल जाल्या, सगळे कडेन ऑब्जेक्शन. म्हणजे कितें? फाल्यां हांगा वेटलँड डिक्लेअर जालें जाल्यार फाल्यां हांगा कोणूच कन्स्ट्रक्शन करूंक शकतना, कोणूच भितर सिवरेज सोडूंक शकतना, कोणूच हांगा रिक्लेमेशन करूंक शकतना. आज कितें जालां? आमी तेवटेन पेड्या धाकट्यांसून इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन तळ्यान येत आसा. हें हांकां दिसना काय कितें? आतां तुमचो तो काल कोण चेअरपर्सन लिओ उलयतालो, व्हडले उलयतालो. लिओ 1 वर्स चेअरपर्सन आशिल्लो. लिओन एक कितें केलें फार्मरा खातीर म्हाका दाखोवचें. म्हाका लिओन एक म्हणजे प्रथम नागरीक वास्कोचो जेन्ना थंय आसता तेन्ना एक फार्मरा खातीर ताणें केल्लें कितें म्हाका दाखोवचें. जेन्ना ते शेत बुडयताले पुरयताले तेन्ना हें सगळें खंय आशिल्लें? कोणूच नाशिल्लो. म्हणजे खंय तरी लोकांची कशी दिशाभूल करप आनी आपलें कशें सादप. म्हणजे आमी काँग्रेस लोकां खातीर आसा हें दाखोवप हेंच फक्त चल्लां. पूण आज खंय तरी तें फेल जालें दाखोवपाक. कित्याक तांचेच सरकारान जेन्ना ड्राफ्ट नोटिफिकेशन केल्लें आनी तें आमी राखपाक सोदता आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर तेन्ना कोणेच ऑब्जेक्शन हाडपाची गरज ना. हांवें तेन्नाय बी सांगिल्लें जे फार्मर्स आतां पळय आसा हांवें तेन्नाय सांगिल्लें तुमचें फार्मींग तुमी करपाक कसलोच तुमकां प्रॉब्लेम ना आनी आमकांय प्रॉब्लेम ना.
आमकां मेन म्हणटा ती सिवरेज बंद जावपा जाय भितरली रिक्लेमेशन जे जायत आसा तुमकां हांगा आनी एक बस्ती जाय हांव सगळ्या वास्कोकारांक विचारता तुमकां हांगा ह्या तळ्यान आनी एक बस्ती जाल्ली जाय ह्या लोकांक जे आज उलयतात न्ही तांकां हांगा बस्ती जाल्ली जाय म्हणून हे सगळें षडयंत्र मोठें चल्लां वेटलँड जातकूच तें सगळें बंद जातलें हें आमचे फुडके पिळगे खातीर उरतलें सो हांगा फुडें कन्स्ट्रक्शन येवपाना भितर आमचें वॉटर बॉडी उरतली कॅचमेंट उरतलें सो हें सगळें हांच्या खंय तरी पोटान दुखता आनी ताजे कडल्यान ते एक हें सुरवात करत आसते म्हाका पळोवपाक खूब जाता म्हाका म्हजे कडेन फोटोग्राफीक एविडन्स आसा आनी म्हजे कडेन ऑडियो क्लिपिंग्स आसा म्हणजे कोण इन्स्टिगेट लोकांक करता कोण लॉबीक घेवन एका हॉटेलान तारांकीत हॉटेलान वास्कोच्या तारांकीत हॉटेलान बसून हे सगळे काल आशिल्ले तितले जाण खंयचे लॉबीक घेवन बसले हे सगळे म्हजे कडेन आसा वेळ तुका हांव सगळे भायर काडटलो की खंयच्या मनशा बरोबर हे बसून लॉबींग करतात आनी खंयच्या मनशांक सपोर्ट करपा खातीर हे सगळें चल्लां हे सगळे म्हजे कडेन एविडन्स आसा एक्सपोज माजराक कितें दिसता दोळे आपूण हे दूध पिता आसतना कोण पळयना म्हणून आपणे दोळे धापले की ताका दिसता की सगळे लोक पळयना म्हणून सगळे जग पळयतात हे रायट टायमार म्हणजे हे सपोज हे ना हांव हांकां वास्को मुखार एक्सपोज करपी यू आर मेकिंग अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन हय 100% जे लोक काल आशिल्ले तांचे 100% हॉटेलांत मिटिंग्यो घेवन कोण कोण बसले हांव नांवां सकट सगळें दिता सगळीं नांवां सकट आनी सगळे कोण आशिल्लो खंयची लॉबी आशिल्ली खंयची बिल्डर लॉबी आशिल्ली सगळें म्हजे कडेन आसा सो लॉबी हांव घेवन भोंवना हांव एक सादो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जाका आज पार्टीन वयर काडला आनी लोकूय आमकां इतले सपोर्टीव आसा कित्याक लोकांनी गेली 2.5 वर्सांनी पयलें वास्कोन चेंजीस जाता त्यो पयल्यो वेगळे वेगळे हातून क्षेत्रान हें जाता तें पयलें आनी लोकांचोय विश्वास इतलो आमचेर आसा आनी हांवें सांगिल्लें तशें म्हजो कसलोच अल्टिरियर मोटीव ना म्हजो एकूच मोटीव आसा की वास्कोकारांचें बरें जावचें बिल्डर लॉबीक घेवन हांव भोंवना बिल्डर लॉबीक घेवन कोण बसता आनी हें कोणा खातीर कितें जाय हें सगळ्या वास्कोकारांक खबर आसा म्हाका कोणाक स्पश्टीकरण दिवपाची गरज ना पूण हेच लोक कोणाक घेवन भोंवता कितें करता हे लोकांकूय खबर आसा जेन्ना तूं असल्यो गोश्टी आसता सामाजीक क्षेत्रांत तूं वावर करता तेन्ना आमचे लेन्स आसतात हांव खंय गेलो की 10 जाण लोक म्हाका पळयता आतां एक एकदां म्हाका दिसता की हांवें कोणा पळोवना रे म्हणून हांव भितर सरता पूण सगळे लोक बारकायेन पळयतात बाबा कोण खंय गेला आनी त्या खातीर हांव म्हणटा आरोप म्हणजे लॉबी हांव घेवन भोंवता अशें म्हणनाका हे 100 दीस लोक खंय आशिल्ले हांव तुका सांगता हाचो फॅक्च्युअल हें हातून एक मनीस सगळ्यांक इन्स्टिगेट करत भोवलो आनी ताणें कितें केलें की एक लेटर करप आनी 10 सायनी मारप एक लेटर फार्मर्स एसोसिएशन म्हणप ताजेर 20 सायनी मारप वेटलँड ऑथॉरिटीक कितें केलें फार्मर ऑथॉरिटीक धाडलें आनी ताजे एक्नॉलेजमेंट कॉपी स्पीड पोस्टान धाडिल्ली सगळी तांचे कडेन आसा ते गव्हर्मेंटूय असोच बेश्टोच कामां करना तेन्ना ते 20 जाणांक आसा पळय ते ऑटोमॅटीक हें पावले अशें गृहीत आसा ताजे बद्दल हेंच ना हांव स्वता कितल्यो मिटिंग्यो घेतल्यो हांवें कितल्यो मिटिंग्यो घेतल्यो सो कोणेंच तेन्ना हें करूं ना हें बेश्टें एक निमित्त बरें आसूं हांव म्हणटा अजून कोणाक मेळना न्ही हांव प्रश्न मांडटा हाजे कडेन आनी हांव सजेस्ट करता की हे सगळे लोकांक जे मेळूना तांकां परत आपोवचें म्हणून आनी एक हियरींग दीस दवरचो म्हणून सो तांचो प्रॉब्लेम सॉल्व न्ही आमकां सगळ्यांक घेवनूच फुडें वचपा जाय न्ही आमकां कोणाक भायर दवरून कांय करपाचें ना पूण लोकांची दिशाभूल कोण करतले ताका आमी उबी रावपाना वास्कोची जनता उबी रावपाना कित्याक 40 वर्सां आमी हो शेण आनी गू आमी खाला मायमोळेकारांनी खाला ह्या सगळ्या मंगोरकारांनी खाला आनी कोणें खावना सो हें आमी क्लीन करून रावतलेच आनी सगळे लोक ताका पाठिंबो दितलो हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना म्हाका देव बरें करूं म्हणटा इवन कम्युनिटादीन पसून आमकां फाटल्यान पंपींग स्टेशन करपाची आमकां जागो दिला हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा की तांकांय खबर आसा मंगोरकारांकूय खबर आसा आज सपोज तुमी पळयात मंगोरकारांक हांव जेन्ना मिटींग घेतली तेन्ना सगळ्यांचें एकूच मत आशिल्लें की ताजी आनी तांकां एनकरेजमेंट करपाक दिवनाका म्हणून ते काबार जातले म्हणून आमी हांगा जे लोक रावता ते एका बस्तीच्या कुशीक रावतले ते जाल्ले जाय हांकां जाल्यार तशें सांगा तुमकां हांगा बस्ती आयिल्ली जाय जाल्यार तुमी तशें सांगा आमी ओगी रावता खंयच्याच लोकांक बस्ती आयिल्ली नाका आसता सो ताजे भितर खूब वेगळें हें जाता आनी ताका हांव कम्युनिटी कडेन मागता आज आमी बरे युजाक तुमचो जागो घालता आनी तो जागो बऱ्या युजाक घालता आसतना तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन तुमकां जाय तशेंच आमी करपाक सोदतात पूण कोणें 1-2 मनशाच्या हातून तुमी येवनाकात तुमी कितें आसा आमचे कडेन उलयात आमी तुमचे कडेन येतात सरकाराची खंयची एजन्सी जाय तुमच्या मुखार येतली शेतकारांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी करतले हे बोटींग करतले जावं कितें जावं शेतकारांकूच बेनिफीट न्ही सो हाका वेगळ्या वळण दिवपाचो प्रयत्न करचो न्ही आनी आयचे ह्या 2 दिसाची जी
हियरिंगां आसा ते लोकांनी वेवस्थीत आपले प्रश्न मांडचे. फार्मर्स हांगा कोणा कडेन जागे आसा तेन्ना आमी एक ठरयल्लें की सपोज तुमकां फाल्यां फार्मींग करपाक जाय. आमी पयलीं पासून जाणटेपण आमच्या जाणट्या लोकांनी कितें सांगलां 4 म्हयने फार्मींग जातालें आनी 8 म्हयने हें जातालें कितें म्हणटा तें कॅचमेंट एरिया, जे काल कॅप्टनान रायटली सांगलां ही कॅचमेंट एरिया म्हणून. सो ही कॅचमेंट एरिया आज तुमी पळयता उदक हें जालां. सो हें जेन्ना अशें आसता तेन्ना आमी तांकां प्रपोजल कितें दिलो की 4 म्हयने तुमी फार्मींग करा, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी जेन्ना पळय अशें तळें जाता तेन्ना तुमचेच कितें गव्हर्मेंट हें एक्वायर करना, हें एक्विजिशन जायना, तुजो जागो म्हज्या नांवार येना, वेटलँड डिक्लेअर जाल्यार एक्विजिशन जायना, तांच्याच नांवार उरतलें कोणाचें आसा. जे तुमी स्टेक होल्डर्स आसा पळय आमी बिझनेस तुमीच करा. तुमकां जो पळय लॉस जाता पळय एक 8 म्हयन्याचो तुमीच करा, म्हाका नाका काय. आनी हें हांवें प्रपोजल पसून म्हजो पळय हें लेटर आसा म्हजें हें हांवें बरयल्लें लेटर आसा. हांव तोंडान काय उलयना. 24/11/2023 हें म्हजें लेटर वेटलँड ऑथॉरिटीक आसा की आमी कोणाक प्रायवेट मनशाक तें बोटींग करपाक दी म्हणून ना.